मुखेल बोल अधिकारान मेळ्या आत्म्यांक हुकूम घालता आनी ते ताचे आयकोतात. नियाळाक आदार. जेजू जसो आपलो वावर करूंक गांवांनी भोंवतालो तेन्ना वेगवेगळे रोग आनी पिडा जाल्ल्या मनशांक ताचेशी हाडटाले आनी जेजू तांकां बरो करतालो. जेजू तांकां उगडास करता. तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. आयच्या वाचपांत आमी पळयताव जेजू आपले पोदवेन मेळ्या आत्म्यांक भायर सरोंक हुकूम घालता आनी तो भायर सरोन वेता तें पळोवन लोक तोटाक जाता आनी आख्ख्या गालिलींत ताचें नांव गाजता. जेजू लागीं जायना अशें कांय ना. आमचो भावार्थ मात थीर, ओकोंड आनी मजबूत आसोंक गरज. हानान देवाक भावार्थान आपलें मागणें घातलें. बेश्टे तोंडांतले न्हय पूण काळजांतल्यान मागणें घातलें. देवाचे पोदवेचेर पातयेवन ती फुडें गेली देखून देवाक तिचें सादेपण आनी ल्हानविकाय मानवली. शुभ वर्तमानांत जेजूची पोदवी उतरां आनी कोर्नांतल्यान दिसोन येताली. ताची शिकवण बेश्टीच संदेश दिवंक न्हय पूण नवसरणेची वो जिवीत बदलणेची शिकवण. ताचे शिकवणेन वो अधिकारान देंवचार पासून भियेता आनी पयस वेता. जंय जेजू आसा थंय काळोख आसना पूण सगळोच उजवाड. म्हजो थाराव जेजूचेर भावार्थ दवरून सगल्या वायटाक बोरवाशान फुडो कोत्तोलें.